ही आता तहान लागलेलं नाही आता जीवितान सांडलेलं नाही आता हो पळे तुमचं देव हो पळे तुमचं देव तुमचं रुसणार तुमचं समळणार तुमचं मुख तोल देव तुमचे खातीर ह्या पवित्र वेदी मुखार ह्या पवित्र मंदिरान हाजीर आसा सगळ्या काळसान सगळ्या मनान सगळी सक्तीन सगळ्या बळान सगळ्या आत्म्यान ताचे मुखार सत्संगी पडून ताका नमस्कार करी Living water flow on, sweep away my pain, bring your healing to my heart, help me love once again. Living water flow on. Living water flow on, sweep away my pain, sweep away my pain, bring your healing to my heart, bring your healing to my heart, help me love once again, help me love once again. Living water flow on, living water flow on, sweep away my pain, sweep away my pain, bring your healing to my heart, bring your healing to my heart, help me love once again, help me love once again. Yes, and worries get me down, fear of failure fill my day, when I am lost and all alone, help me Lord to find your way. Cares and worries get me down, cares and worries get me down, fear of failure fill my day, fear of failure fill my day, when I am lost in all alone, when I am lost in all alone, help me Lord to find your way, help me Lord to find your way. Oh fearful heart, oh fearful heart, do not fear, your God is with you. बिखुऱ्या खासनो तुमका सांगता भिया नका. Oh fearful heart, do not fear, your God is with you. बिखुऱ्या खासनो भिया नका, तुमचो देव तुमची सांगता कसा. बुक ऑफ आयसया चॅप्टर 35 वर्स 1 and 2-10. कडकडल्या दोंपरानो भिये नका, तुमचो देव तुमचे सांगताक आसा. फाफसल्ल्या काळसानो मनानो भिये नका, तुमचो देव तुमचो रोसणार, तुमचो पिकविणार,
Alpha and Omega, the beginning and end. Orum manishwood, asa, aslo, and sudankal aslo. To diyu tumche sangatagasa. Hallelujah. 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 Utkaevavo Boiskur mochedu Dekoni adia karsa Mogar kur kur pautu Jivya utkaevavo Jivya utkaevavo Puiskur mojidu, puiskur mojidu, pikuni adia karsa, pikuni adia karsa, mogar kur kur pavutu, mogar kur kur pavutu, jivya utka e bavon, jivya utka e bavon, puiskur mojidu. Puiskur mojidu Pikuni adia karsa Pikuni adia karsa Mogar kur kur pavutu Mogar kur kur pavutu Nirmol kalis mon moji Mogar Ashele Moga vine pisula Jesus tu veste gurche Nirmol kalis mon moche Nirmol kalis mon moche Moga kashele Moga ashele Moga vine pisula Moga vine pisula Jesus tu veste gurchi Jesus tu veste gurchi Hale hale luya Abje kharis mon deva ko baru Hale hale luya Abje jivitan ne sangushan pida deva ko baru Hare Hare Luya Amche Gadanti Sukri Bhava Bhina Gubaru Hare Hare Luya Vakko Samsara Tatne Durbalai Hare Hare Luya Sukri Pidi Vonda Gubaru Hare Hare Luya Thonna Degan Sandlalaya Deva Chidurun Hallelujah, tu mujhe divani sumi. Hallelujah, tu varsotani chivid. Hallelujah, bhavatan and visvasan. Hallelujah, tu shapayashi. Hallelujah, sagar koshan sankosh durun. Hallelujah, tujhya navana maga surunasa. Hallelujah, tujhi sve maga barvasasa. Hallelujah, tu dir adharane barvasamajo. Hallelujah Sokre duniya je duniya tu ka ubartao Hallelujah Jesus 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 Kazata Jesus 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 Tu sher viswasnao Jesus Jesus, Jesus,
예수 모서고 우리 예수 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 두스 바르 모셔 쿠뚜마츠 예수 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 우리 라다르 워버소 예수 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 두상가티 왓수렌소 예수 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 주제 나만 마가 버버사니 쓰르워 예수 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 दुनिया तुमोज आसरो दुनिया तुमोज बरवसो दुनिया तू किल्लो मसो ये शुभ अने शांत दिशा फांतोडू देतना नवे दिशा कदीर नवे बरवशा कदीर आणि आयचो दीस तुवें म्हाका खुशालकायेचो दीस आयचो दीस देड्यांनी भरलेलो दीस हो दीस सगळोच आशिर्वादाचो दीस देखून हांव तुका दिन बसतां लॉर्ड आय प्रेज एंड वर्शिप यू आय ग्लोरिफाय युअर नेम Name above all name. Till my last breath. Each and every moment and every breath I will praise your name. A God of worthy. A God of praise. A God of love. Tuka vakantalo. Donbara tinsana. दिसा फाट उदेतना हांव तुका वाकडटलो हांव तुका वाकडटा हांव तुका दिन बसता तुवें दिल्ल्या बरेपणा खातीर तुवें केल्ल्या उपकारा खातीर तुवें म्हजे सवय दाखयल्ले तुजे काकृती खातीर तुजे दये खातीर दुनिया हांव तुका आर्गां दिता हांव तुका दिन बसता म्हज्या भावा भयणां खातीर म्हज्या गोरच्यां खातीर म्हज्या भुरग्या बाळां खातीर घरकान्नी खातीर घरकारा खातीर सुना खातीर सासमाय खातीर शेजाऱ्यां खातीर हे सोबीत सुंदर म्हजे गांवचे खातीर कुरपावड्या खातीर कुट्टाळेचे पोवीसभे खातीर गोंयची भारताची अनाख्या दोरेखा संसाराची पोवीसभे खातीर राष्ट्रां खातीर तुझी वाखाणी करता
Christmas so me Christmas de Vakani tu kaka santa Christmas rosna Christmas doni Vakani tu ka kasanta Tu shisu usvarmoso Sallolea kalashiro Visvasmoso tu jirtivta Tu shisu killomoso Mugnani tu jioslo Davun tuji sijeta Dusmozu sumi Dusmozu sumi Dusmozu div Dusmozu div Vakani tuka kazantau Vakani tuka kazantau Dusmozu rusna Dusmozu rusna Dusmozu duni Dusmozu duni Vakani duka kazanta Vakani duka kazanta Dushisu swarmozo Dushisu swarmozo Sallolea kalashiro Visvasmozo tuji Ivta Dushisu killomozo Dushisu killomozo Mugnani tuji oslo Davo tuji sushieta Dusmozo ada Dusmozo ada Dusmozo bo Dusmozo bo Vakani duka kazantau Vakani tuka kazanta Dusmozo asro Dusmozo asro Dusmozo su Dusmozo su Vakani duka kazantau Vakani tuka kazanta Dusmozo sangat mozo Dushisu sangat mozo Vair vera adar tuso Gopa tuja sundus kitlo Dushisu rai mozo Dushisu rai mozo Gurpicho sundir poso Daru mocha chivita cho जीवित देवाचा आतान सोर जीवित देवाचा आतान सोर जीवित देवाचा आतान सोर सोगले उसके कुंती ताचा आतान दूर सोगले उसके कुंती ताचा आतान दूर लेट अस सरेंडर आवर होल बीइंग टू गॉड Sogren deva chatan Sogren deva chatan Euske kunti Euske kunti tujhen mochin jivi jor kurta E chitna mon bereita da Oi chisu Sogren tu chatan dorta तुमसे दीर आधार अन भरोसे मुट्ठी जाता न दौड़ता
Praise the Lord. Hallelujah. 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 Somia Jesus. Somia Jesus. Somia Jesus. Somia Jesus. Tuche utor. Tuche utor. Mocha. Mocha. Paula. Paula. Uzvard. Uzvard. Somia Jesus. Somia Jesus. Tuche utor. Tuche utor. Mocha. Mocha. Paula. Paula. Uzvard. Uzvard. Somia Jesus. Somia Jesus. Tuche utor. Tuche utor. Mocha. Mocha. Falsan, falsan, dorug, dorug, aning, aning, nirashi ponachir, nirashi ponachir, kalu kachir, kalu kachir, pat kachir, pat kachir, jizug, jizug, maka, maka, boldi, boldi, yautra urvi, yautra urvi, maka, maka, uswardi, uswardi, yautra urvi, yautra urvi, mojas, mojas, oskotainchir, oskotainchir, jizug, jizug, maka, maka, boldi, boldi, hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 Bogacha Babadino. I saw Saranzai to Lucasa. ते म्हणतात देव असा तातून बहु थोडो लोक असा ते म्हणतात देव असा वो दिना ते आम्ही नको आणि थोडो बहु लोक असा ते म्हणतात देव बी कोण ना कुठे तू देव नाजाल्यार हांव देव हे संवसार लोक तीन भशेन आमी वांटला एक देव आसा थोडे म्हणटात देव आसा वो ना आमी नको वो भोव थोडे म्हणटात देव ना देव ना हे तिनूय भशेच्या लोकांक जिजूशी दवरूं म्हणून या हालेलुया Hallelujah. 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 Pavannu, gude atun amche gharantli kay munsha podu yetad. Amche sumudayatli kay munsha gude tudi munda devasa. Tudi munda devna. Tudi munda ame kay noko. Oshin bi zao yetad. कित्याक अशें घडटा तुका जाय तें कारण आसात जाय तें कारण आसात हें दुयेंस संवसारांत दुर्सां वाडत आसा देव ना वो देव आसा जाल्यार आमी नखो हें दुयेंस संवसारांतलें वाडत आसा आनी कित्याक हें दुयेंस वाडटा कित्याक पयलें म्हणल्यार आयज मनीस देवासुल्लो पयस आनी पयस आनी पयस वेता पयस वेता वी आर गोईंग फा फा आनी फा आनी फदर पयस आयज जायती जाणां देवाक पयस रावन पळोवंक सोदतात पयस कितले पयस आमकांच खबर ना आनी पयस रावन ती वस्तू आमकां सारक्यो दिसनात आसत जाल्यार लेगून आमी नको आसा जाल्यार पसून आमी नको कित्याक आमी पयस आसा जितलो मनीस देवासुल्लो पयस वेतलो जितलो रोसना कडल्यान पयस वेतलो तितलो तो म्हणटलो रोसनार देव दोनी कोण ना आनी कोण ना अशें म्हणटलो देखून बाबडी न्हू हांव पयस आसा वो हांव देवाक लागीं आसा हांव तर पयस आसा जाल्यार हांवें म्हणचें बाबा हांव पयस आहा हांवें देवाक लागीं येवची गरज आसा म्हजो पूत देवासुल्लो पयस आसा म्हजी धूव देवासुल्ली पयस आसा म्हजो घरकार म्हजी घरकान देवासुल्ली पयस आसा पयस आसा आनी देखून ती म्हणटा देव ना वो देव आसा जाल्यार हांव नको प्रेज लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. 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 Hallelujah.
पण देवाची उतोर कितें सांगता, देवाची उतोर पयस आसल्यांक कितें सांगता? जेम्स चॅप्टर 4:8, जेम्स चॅप्टर 4:8, जाकोबाची चीट 4:8 अशें म्हणटा, कम क्लोजर टू गॉड अँड गॉड वील कम क्लोजर टू यू. देवाक लागी सरा, सगळे म्हणया, देवाक लागी सरात, देवाक लागी सरात, देवूय तुमका लागी सत्तलो, देवाक लागी सरात आनी देवूय तुमका लागी सत्तलो. पण भावण, देव आमकां सदां लागी आसा. गॉड इज क्लोजर बट वी आर फार. We are far and furthermore and furthermore and more and more. Ami push and push and push. Vasvata san. Pavano, dekun, Deva sangta, maka lagi yad. Aho tumka lagi yasan. Tumhi bhi lagi yad. Aho, mojhe rade ukte kurun, tumka poita. Makai poyad. Makai poyad. Aho tumka pudung sutta. पावडी न्हू, जाय ती पावडी एक काणी सांगता हांव. कोणी काणी जायत कोणी जायत हांव नको, पूण कुडे हे वेळार देवाची उतोर आमच्या काळजान मनार वसूंक आमकां आदार जातली. हांची पयस गेल्ल्यांक कुडे लागीं येवंक एक संदी जावं, देवासल्ली पयस गेल्ल्यांक एक संदी जावं. एका दिसाक ल्हान भुरग्यान बापायक विचारलें, पापा पापा How big is God? Daddy, Papa, Dev kedo vallo. Dev kedo mo vallo. Ani e lan burgya koshin shiku Dev kedo vallo mun. E baba e kolle na. Pun deva chi uzun zali va prushna puta kushi bashin jabab diun kutsai. Dev kedo vallo, Dev खंय रावता देव म्हणल्यार कितें? ह्या भुरग्याक शिकोवपाची बापाय गेली, आवय बापाय गेली, व्हडीक लागली जबाबदारी. देखून बापायन पुताक भायर व्हेलो आनी घरांतल्यान भायर वता आसतना तांच्या घरा वयर एक विमान वेतालें, एरोप्लेन वेतालें आनी विमानाचो मातशे आवाज येतालो आनी विमान मातशें दिसी पडटालें. देखून बापायन पुताक म्हणलें, माय सन कॅन यू सी दॅट एरोप्लेन? आनी ताणें म्हणलें, बाबा हें वयल्यान वेता तें एरोप्लेन प्लेन तुका दिसी पडटा? कॅन यू हियर द वॉयस? कॅन यू हियर दॅट नॉयस? तुज्यान हो आवाज आयकूंक येता तुका? आनी तेन्ना पुतान म्हणलें, येस बापा, होय म्हाका आवाज आयकूंक येता, हें एरोप्लेन म्हाका दिसची पडटा. आनी तेन्ना ताणें बापायन विचारलें, तें एरोप्लेन केदें आसा? आनी ताणें म्हणलें, धाकटें जें किस्कूट कशें, सो स्मॉल, धाकटें तें, तेजो आवाज केदो मातशें आवाज येता आनी धाकटें किस्कूट, तें किस्कुटा भाशेन. रोखडेच बापायन ह्या पुताक कारान बसयलो आनी लागीं आसल्या एअरपोर्टार ह्या पुताक व्हेलो आनी एरोप्लेन दाखयलें बापायन आनी विचारलें, माय सन कॅन यू सी दॅट एरोप्लेन? आनी ताणें म्हणलें, येस पापा, म्हाका दिस होय. आनी तेन्ना एरोप्लेन केदें? आनी तो सरप्रायज जालो, हावीस केदें म्हूण एरोप्लेन, आनी कितलो लोक एरोप्लेनां वेतात आनी केदो म्हूण व्हडलो आवाज ह्या एरोप्लेनाचो. आनी भुरगो हें सगळें सरप्रायज जालो पळोवन. आनी तेन्ना बापायन म्हणलें, माय सन गॉड इज लायक दीस. म्हज्या पुता देव बी अशेंच कितें. तूं पयस आसतना तें एरोप्लेन आमकां दिसी पडना, बरें पयस आसा तें. जशें हें एरोप्लेन आमकां लागीं येता, लागीं येता, लागीं येता आनी त्या एरोप्लेनाक आमी चड लागीं आसा,
तितले एरोप्लेन व्हडले आनी व्हडले आनी व्हडले व्हडले जाता. जितलो तूं एरोप्लेनाचो आवाज पयस रावन आयकूंक सोदताय तितलो हो आवाज उणो आनी उणो जाता. पूण जितलो हो आवाज लागीं रावन पळोवंक सोदताय तितलो एरोप्लेनाचो आवाज आमचो कानार पडटा. बाबडीनो एक काणी जायत एक गोडणी जायत. आयज मनीस देवासुल्लो रुसणासुल्लो पयस आनी पयस वेता. वी आर टू फार चड पयस आहात आमी. आनी देखून आमच्या तरणाट्यांक आमच्या भुरग्यांक देवना अशें दिसता. देखून देवाचें उतर आमकां सांगता कम क्लोज टू गॉड. देवाक लागीं येयात, देवाक लागीं येयात आनी देवूय तुमकां लागीं आसतलो, लागीं आसा. पूण आयज हे संवसारी आधुनीक काळांत आमी सगळ्या वसुंनी लागीं आसा, लागीं आसा, सोडून देवासल्ली पयस पयस आसा. आयज आमच्या भुरग्यांच्या जिवितान हें शिक्षण गरजेचें. शिक्षण नाका न्हय, शिक्षण गरजेचें. शिक्षण आसूंकूच जाय, येस. हें शिक्षण बरोबर आसता आसतना भुरगीं देवाकूय बी लागीं आसूंक जाय, देवाकूय बी लागीं आसूंक जाय. आयज ह्या संवसारान जाय ते पयशे जोड आनी जाय ते वर्सां जिये, जाय ती संपत्ती ग्रेस्कां एकठांय कर आनी तूं जाय ती वर्सां जियेतलोय, जाय तें खावंक मेळटलें, जाय ती घरां बांद, जाय ती भाटां बेसां एकठांय कर आनी कितलीं हजार वर्सां तूं हे संवसारांत उरतलो. असे वाटेन आयज मनीस धांवता आनी हे वाटेन धांवता आसतना वाट चुकता, वाट चुकता. पवणो आयज देवाक लागीं येवपाची गरज आसा, देवाक लागीं येवपाची गरज आसा. पवणीनो देवाचें उतर वाच. रीड अ वर्ड ऑफ गॉड, इट वील एनलायटन युअर हार्ट अँड मायंड अँड सोल. बूक ऑफ साम, साम 119 वर्स 105, युअर वर्ड इज लॅम्प फॉर माय पाथ. तुजें उतर म्हज्या पावलांक उबारलेलो दिवो. जाय सण आमी सांडल्या, काळोखान सांडल्या, देव कोण, मनीस कोण, मनशाची तत्वां मुल्ल्यां कितें हें आमी नको. पवणो तूं देवाक लागीं रावन सोदूंक सोदताय, काडीस मन नितळ कर. एवरी मोमेंट युअर मायंड युअर हार्ट एंड सोल लॅट इट बी प्युअर इनोसेंट. शी काडीस आनी मन नितळ दवर आनी देवाक सोद. मॅथ्यू चॅप्टर 5:8, ब्लेसड आर दोज हू प्युअर इन हार्ट एंड मायंड एंड सोल, दे वील सी गॉड. काळजान मनान नितळटी सुभागी ती देवाक पळयतली. सगळीं बरोबर काळजान मनान नितळ ती सुभागी, ती देवाक पळयतली, ती देवाक पळयतली. बाबणू तूं देवाक पळोवंक सोदताय हें काळीज मन नितळ दवर. बाबणू देवाक सोदूंक सोदताय थोडो तर वेळ कर, थोडो वेळ कर मागणें करूं. दोन भशेन मागणें, कम्युनिटी प्रेयर एंड पर्सनल प्रेयर. सगळीं सांगाता कोत्तेलें मागणें आनी खासगी मागणें करूंक वेळ कर, वेळ कर. आनी हो खासगी मागणें करूंक वेळ कर. आयज आमच्या शिकपाक लागून, आमच्या खेळपाक लागून, आमच्या मोबायलाक लागून, आमच्या ह्या त्या राठींनी बुडोवन आमकां मागण्यांक वेळ ना, मागण्यांक वेळ ना. आयज मागणें करून वाज येता. सोमनांक स दीस तूं वावर कोत्ताय, स दीस वावर कोत्ताय. बरो ना दुर्यासन वावराक वेताय, पूण देव मागणें करूंक वाज येता. हांव बरो ना, हांव बरो ना, हांव घरांत न्हिदोन रावतलो. पूण वावराक वसूंक केन्नाय तूं वसूंक, तुका रातची ड्युटी, दिसाची ड्युटी, 24 hours ड्युटी, थंयसर आमकां वाज येना, थंयसर आमी एक्सक्यूज दिवंक शकना. पूण देवाशी येवंक आयज आमचे सगळे एक्सक्यूज, म्हाका वेळ ना देवाच्या वावराक, म्हाका वेळ ना. पूण आख्ख संवसाराच्या दास्तींनी आठ्या भिट्यांनी
आम्ही धावत असाव बाबणू. मातेवाची एक लुकाची शिबर्तमान आमकां सांगता कितल्या दास्तीनी हुस्क्यांनी खतींनी आम्ही आयज ह्या संवसारांत जियेता. कितले दास्ती, कितले हुस्के, कितले खुंती ती. आयज सगळ्यांची आमची नदर मार्ताचेर आनी मारियाचेर. मार्ता आनी मारिया ही दोग भयणी आनी तांचो भाव लाझरस, लाझार तांचो भाव. मार्ता ह्या घराच्या दास्तीनी हुस्क्यांनी कतींनी गूल जाल्ली आनी तितली जिविताक विटेल्ली. आयज जाय जाण आमी जिविताक विटेल्या विटेल्या. कितलो वावर केलो, कितलें चिंतलें, कितलें जोडलें, कांयच ना, कांयच ना. जिवितान खुशालकाय ना. कित्याक वी लॉस आ लायफ. म्हाका आनी जियेपाक नाका अशी परिस्थितीन आमी जियेता. देखून जिजून मारताक म्हणलें, मारता मारता कितल्या वसूंची म्हूण दास्ती तुका. आयज देवाचो अनुभव आमकां मेळना. कित्याक दास्तीनी हुस्क्यांनी कोतिनूच आमी वेळ सारता. हे वेळार हांव देवीक अनुभवाक देवाच्या उतराक सावं रितीरांक नायट विजलांक मिसान घरान वच वावरान हांव देवाक सोदतां. वो हांव हे संवसाराकूच सोदतां. तुजेरूच नदर मार, तुजेरूच नदर मार. जेजू म्हजें जिवीत, जेजू म्हजें कुटूंब, जेजू म्हजो भाव, जेजू म्हजे शेजारी. हें सगळें हांव तुका उबारता जेजू. आय वॉन्ट टू सी यू जेजस, आय वॉन्ट टू एक्सपिरियन्स जेजस इन माय ऑल लायफ. आय वॉन्ट टू सी जेजस. जेजू हांव म्हाका तुका उबारता. ऑल टू जीसस आय सरेंडर, ऑल टू हिम आय फ्रीली गिव. आय विल एवर love and trust him in his presence daily. I surrender all, I surrender all to thee my blessed Savior. I surrender all, I surrender, I surrender all, I surrender, I surrender all to thee my, all to thee my blessed Savior. I surrender, oh, sarva saav deta, sarva saav
देता सर्वसाव देता सर्वसाव देता सगळोच माका सगळोच माका सर्वणारा हांव समोर देता कोटा दिदी मी घालूया सर्वसाव देता उत्साह बोल झालं समजा सर्वसाव देता म्हणजे कुटुंबाने सगळी पिढी म्हणता सगळं स्वाका सर्वणारा हांव समोर बेता म्हजे वस्कोता यो सर्वसाव I surrender.